कुंकळे सोसेदादीच्या जमनीचेर चलपी बेकायदेशीर कारभारांक मुख्यमंत्रीच जापसालदार आशिल्ल्याची टिका विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमावान केल्या. कुंकळे सोसेदादीच्या जमनीचेर बेकायदेशीर रितीन राखणे वणत बांदपा विशीं आपणे अध्यक्षाची भेट घेतिल्ल्याचो दावो मुख्यमंत्र्यान केल्लो खरो, पूण आपल्याक मुख्यमंत्री मेळूंकच नाशिल्ल्याचें खुद्द सोसेदाद एग्रिकोला दोस्त ते कुंकळेचो अध्यक्ष शाबा देसाय हांणी स्पश्ट केल्लें. मुख्यमंत्र्यान ह्या बेकायदेशीर वेव्हारांचेर आळाबंद हाडपाची गरज आशिल्ल्याचें युरीचें म्हणणें. ही चायना वॉल हांवें 1.5-2 वर्सां जाली काड्या, after which it was stopped. Recently the collector, after I instructed, asked and they were issued again another show cause. So हे सगळे पड जाता, हे सगळे हेंका चायना वॉल बी मुखेलमंत्री विचारपाक जाय. तो म्हणलो सोसियादी कोण येयल्लो मेळपाक, मागीर तो चेअरमॅन म्हणटा येवंक ना, दुसरे येयले वो चायनासान मनीस येयले, हे डुप्लिकेट मनीस, थिंग चायनासान केन्ना डुप्लिकेट माल मेळटा, हे डुप्लिकेट मनीस येयले थिंगा ग्रेट वॉल ऑफ चायना, थिंगा हांवूय गेला, हांवें चोयला ग्रेट वॉल, पण हिंगा हेच्या ऑल वॉल शेतान शेतांक आयला. This expansion needs to be stopped. I think that absolutely the Chief Minister needs to look into this illegality. I spoke yesterday on the Cuncolim industry. Bureau Report, Gomantak TV.